At night, beyond 12 o'clock, especially in Tito's Lane, nobody wants unwanted elements to stand on the road to create problem for the locals and also for the tourists. रातच्या 12 उपरांत कोण आसता हे जे बागा कलंगूट सगळीकडेन रस्त्यांचेर राविल्ले दिसून येता, जे पर्यटकांक मोहान घालतात. हे प्रकार आनी असले अनवॉन्टेड एलिमेंट्स कोणाकूच नाकात. ते थळावे लोक आनी पर्यटकांक लागून प्रॉब्लेम्स तयार करता म्हूण आमदार मायकल लोबो म्हणटात. हांचेर कारवाय करपाक आमचो PI फूल सपोर्ट आसा. हे रातचे रावता ते एक ऑर्गनायज्ड क्रायम आसा. तांकां कोण थंय हाडून रावपाक लायता, मागीर तांचे कडल्यान पयशे घेता काय वा नेमकें कितें आसा हें इन्व्हेस्टिगेट करपाक जाय म्हूण आमदार म्हणटात. PIन लेडी PSI, लेडी कॉन्स्टेबल्स हाडून हांचेर कारवाय करूंक जाय. आमी तशेंच NGO फावो ती मदत करूंक तयार आसा म्हणूनय आमदार सांगता. I have spoken to Kalangut PI and we have given him full पाठिंबा म्हणटा पळय तो आमचो full backing is there with him. Whatever he needs to do to remove all these unwanted elements which are standing on the road at night beyond 12 o'clock, especially in Tito's Lane. We have to see whether it is a organized crime. म्हणजे एक मनीस अशें हाडून कोणाक उबी दवरता आनी तेंचे कडसून मागीर सांजचो पयशे घेता. हो आमचो कोण तरी कलंगूटचो दोग तीग जाण अशें आसूंक शकता की ते उबो रावपाकूच तांकां पयशे घेता. अशें आहा जाल्यार आमकां फायंड आवट करचें पडटलें. अशें म्हणून म्हाका कोणी तरी एक हिंट दिला, पूण हांवें ताका आपयला सांजचो उलोवपाक की बाबा अशें कितें चलता आनी तुजे कडेन कितें प्रूफ आहा की हे मनशांक अमको मनीस सपोर्ट करता. वी वील नॉट टॉलरेट एनीबडी स्टँडींग ऑन द रोड फॉर दॅट पर्पज. जर तर अशें कितें आहा जाल्यार आमी PIक सांगलेलें आहा की इमिडिएटली तांकां लेडी पुलीस हाडून काडपाचें म्हणून. आनी जें कितें ताका हेल्प जावं आमचे वाटेनसून or NGOच्या वाटेनसून म्हाका दिसता वी आर ऑल रेडी टू हेल्प. एनीबडी इज रेडी टू हेल्प. इवन द लेडीज ग्रुप फ्रॉम Kalangut आर रेडी टू हेल्प. नोबडी वॉन्ट्स unwanted elements to stand on the road to create problem for the locals and also for the tourists. सर, प्रत्येक फंक्शनाक अथवा प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन तुम्ही प्रत्येक वेळा हेचेर आवाज करतात. म्हणजे टाउट्स वाडला अथवा प्रोस्टिट्यूशन वाडला, डान्स क्लब हेचे पण पयलीं बी खूब बोवाळ केलो, पण स्टील अजून जैसे थे आसा. कितें कारण? See, those unwanted so-called dance bars have been removed. ते गेल्ले आहा, पूण तेचे भायर जे आतां कितें मेन रोडार कोण रावता, कलंगूट बागा रोड, तांकां काडपाची गरज आसा. गेल्ली ती काडलेली तांकां फाटल्या दिसांनी, परतून येयली. मिड नायट येवन ती उबे रावप आनी ट्युरिस्टांक हें करप की ते म्हाका दिसता बंद जावपाची गरज आसा. बरोबर पेट्रोलिंग जायना, पुलीस हँडल सगळें. पेट्रोलिंग जाता, पूण PI हॅज टू टेक पर्सनल इंट्रस्ट इन दीस मॅटर. आनी जे कितें लेडी PSI हाडूंक जाय, कॉन्स्टेबल्स लेडी हाडूंक जाय, ते हाडून हेजेर कारवाई जावपाची गरज आसा. I have got several complaints from residents of Baga, residents of Khobrawado in this respect. So we should not allow these things to continue. मागीर ते व्हडले जाता. So we should not tolerate it.